Cuando sto caramandra cura prebere che nera makala cura satta cura na che tere lava rama kundra stepere kanda sto caravara cura na me kende to labara cura shetere bara labara ostro me kendra na maka uyo sonya maka tere be me caramula ne che tere na cura shetere bara labara shoro na makala kala cura shete pere na me la raba lebe na maka cura shete pere Sotura kende sotura meketera pende na mukura shepere na kanda sotora lebi laba kakato talabi laba kuka shate mene kundo talabuka sotura ne mekere na kala kura shate mere kabara kura shete ma bebere na kala kura shere maka lura ne meketera bala kura shate pere laba uka meme kende le laba ka soto para Meme kendere na tatuta pebere na kashoto la la baka katuta bala la gere baka ramu makendele la bara kusho tala meme luka kete tu nama tuto tala bene kendere nama kula reme endresto kapara karana kuso tora la parembe la ramuka ne ketere mana kura tepere na kashoto rame kita laba Compra me che na makotopa ne ketere na maklava kundo setere me kene na makara kara kara Petere nama kura ni meketere nama kondo supaka redere makara shiri maka shiri nakara kura shetere labara koto kapaka ili meketere nama kusoto para raba shetere nama kondo suka pere nakara ketere nama kara kura shiri aba praise the Lord. आम्ही सुरुवातीच्या मागण्या करूया. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाळा बापा, आयच्या ह्या दिसा खातीर ह्या वेळ घडये खातीर तुका अर्गां दिता. परत आज आम्ही एका भावार्थाचे कुटाम जावन तुझे उतर आयकूंक जमल्या. तुजो शर्तनातलो अपरिमीत मोगा खातीर तुका अर्गां दिता. अर्गां बापा, दिसान दीस आमचो भार तूं ववयतय.
तू आमच्या तारणाचो देव जावन आसाय. आमच्याकडे जे कितें आसा ते तुजेच देणे जावन आसा, देखून आमी तुका अर्घा दिता. पवित्रत्म्या, तू आमचे ते जियेताय, सर्व संगती आमकां शिकयताय आणि सर्व सता तुझ्या उतरा मारिफात आमकां उगडापी करताय. हे सेशन तुझ्या कंट्रोलान काण घे. म्हजी उतरां, म्हजी चिंतना, म्हजो ताळो तुका समर्पिता. हे सेशन कसलीच अडखळ वा अडचण नासतना चलोवन व्हेल्ल्या खातीर तुका आमी अर्घा दिता. बापा, हे मागणे आमी करता आमच्या सोम्या आनी सडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी पवित्र आत्म्याच्या कुमकेन. आमेन, आमेन, आमेन. तर आजकाल आमी आत्मीक हातेरा विशयी शिकोवन आसा. रोरिंग आणि ग्रोनिंग आणि भासाचे देणे, देवाचे उतर, हर एकी आमकां आत्मीक हातेरा जावन आसा. आणि ताचे पैकी आनी एक बळवंत हातेर जावन आसा, अर्घा आनी स्तुती करचे. प्रेज अँड थँक्स गिविंग. अर्घा आनी स्तुती दुस्मनाच्या कुतंत्र्या विरोध एक बळवंत हातेर जावन आसा. जे दाळा आमी अर्घा आनी स्तुती करता त्या दाळा दुस्मन आमचे तोंड पयस पळोवन धांवता. अर्घा आनी स्तुती केल्ल्या वेळार देव त्या सिट्युएशनान आमच्या मदें पडता आनी आमच्या पक्षान तो झुजता. जे दाळा आमी अर्घा आनी स्तुती करता त्या दाळा आमचो फोकस देवाचेर आसता न्ही आमच्या प्रॉब्लेमाचेर. आमचो भावार्थ चढता आणि हर एक नकारात्मक शक्ती विरोध झुजोंक आमकां बलिश्ट करता. आमच्या जिवितांत ती कसलेय कष्ट समस्या येताना ताका फूड करूंक आमकां तयार करता, कित्याक त्या सिट्युएशनाचे कंट्रोल देवाच्या हातांत आसा. आमी मागणे करताना देव आपल्या दुतांक धाडता आमची मजत करूंक. पूण आमी अर्घा स्तुती करताना देवच स्वताच आमची मजत करूंक येता. आमी मागणे करताना तो आपल्या देवदूतांक धाडता, पण आमी प्रेज अँड वर्शिप करताना, अर्घा स्तुती करताना तो स्वताच आपल्या सिंहासनातून आमच्या प्रेजिसा भितर रावंक तो येता. देव आमच्या स्तुतीच्या सिंहासनार बसता. गॉड ड्वेल्स इन द प्रेजेस ऑफ हिज पीपल म्हणटा. तर आमी अशेंच एक घडीत पळया दुसऱ्या इतिहासाच्या पुस्तकांतले 20वो अध्याय. त्याचेर आमी आज नियाळ करया. ट्वेंटी अध्याय 1 तो स्टार्ट करे. सिस्टर 1 तो घालया. 1 वर्स 1 चॅप्टर 20 वर्स 1. हां. थोड्या काळा उपरांत मोवाबीत आणि अमोनीत आणि तांचे बरोबर थोडे मेहुनीत जेहोशाफाटाकडे झुजूंक आयले. 4 दुतांनी येवन जेहोशाफाटाक म्हळें, एक व्हड जोमो दर्या पलतडींतल्यान एदोमांतल्यान तुजे विरोध येता. ते येदोळसूं हाजाजोन तामारांत म्हणजे एन गेदींत पावल्यात. जेहोशाफाटाक भिरांत दिसली आनी ताणें सोरेस्परा लागीं सल्ला विचारूंक निर्णय केलो. ताणें सगळ्या जुदांत एक उपास प्रगट केलो. जुदाचो लोक सोरेस्पराची कुमक मागूंक एकठांय जालो. जुदाच्या हर एक शारांतल्यान सोरेस्पराक सोदूंक ते आयले. प्रेज गॉड. रंगा जेहोशाफात राय तो एक जुदेवांचो राय आसलो. बऱ्या सालांतले हे घडीत जावन आसा. त्या जेहोशाफात रायाकडे 3 राष्ट्रांचे लोक ताचे दुस्मन झुजोंक आयले. त्या दाळा तो काय करता, पहिले ताका भिरांत दिसली. ताचे दूत ते
खबर काणून आयले ताका भिरांत दिसली. पण मागीर तो ते भिरांत येवन तो एक रॉंग स्टेप काणयना, तो रायट स्टेप काणयता. तो देवा कडेन सलाह मागूंक वयता. दुतांनी येवन यहोशाफाताक म्हळे, एक व्हड जमो दर्या पलतडी तो आमच्या विरोध आयला म्हण तशें सांगलें. तुझ्या विरोध ते झुजोंक आयला. थर्ड वन जाल्यार सिस्टर. यहोशाफाताक भिरांत दिसली. पहिले ताका हे आयकतना भिरांत दिसली, पण ताणें ते भिरांत आपणाक एंटरटेन करूं ना. त्या भिरांतीक ताणें ते नकारात्मक चिंता ताणें आपणाक आटोवन दवरूं ना. बगर ताणें एक धैर्यान स्टेप काणयले. ताणें सर्वेस्परा लागीं सलाह विचारूंक निर्णय केलो. ताणें सगळ्या जुदांक एक उपवास प्रगट केलो. सगळ्या ताच्या परजेक आनी रायान सगळ्यांनी उपवास प्रगट केलो. जुदाचो लोक सर्वेस्पराची कुमक मागूंक एकठांय जालो. जुदाच्या हर एक शहरांतून सर्वेस्पराक सोदूंक ते आयले. आता तांणी कुमक सर्वेस्पराची हेल्प मागले. तांणी सांगले सर्वेस्पराक की आमी आता हेल्पलेस आसा. आमी कांयच आमकां आधार ना, केवळ तुजोच आधार आसा. ते सर्वेस्पराच्या आधारावर ती होंदून रावली आनी जुदेच्या हर एका शहरांतून म्हळ्यार पयस पयस तो लोक आयलो. सर्वेस्पराक सोदूंक ते आयले. कोणाक सोदूंक आयले? सर्वेस्पराक सोदूंक आयले. आनी यहोशाफाती ताणें सर्वेस्पराक वचून ताची सलाह काणलेली. तो कोणी मनशा लागीं वचूना, ह्या ताच्या कमांडराक ताणें विचारूं ना, या हेर कोणी ताचे मिनिस्टर आसले तांकां विचारूं ना, पण ताणें सीधा तो सर्वेस्परा कडेन गेलो आनी सलाह काणली. नेक्स्ट 6 to 9 पळया. 6 वर्ड. सर्वेस्परा आमच्या पूर्वजांच्या देवा. 6 वयर करा ना असून ते सर्वेस्परा आमच्या पूर्वजांच्या देवा, तू सर्गींचो राय न्हय, राष्ट्रांच्या सर राज्यांचेर तू अधिकार चलयता न्हय. तुझ्या हातांत आसा पृथ्वी आनी सकट. तुझे विरोध रावंक कोणूच सकाना. या देशाच्या निवाशांक तुझे बर्जे इस्रायला मुखार धांवडावन तांचो प्रदेश तुझ्या इश्ट अब्रामाच्या संततीक दिल्लो. तुवें आमच्या देवान न्हय. वयर करा. ती हांगा वस्ती करूंक लागली. तुझ्या मानाक तांणी एक पवित्र स्थान बांदले आनी म्हळें, विघ्ना, तलवार, आव, मारी चिगडा वा दुकोड आमचेर येतीत जाल्यार आमी ह्या मंदिरा मुखार तुजे मुखार उबी रावतल्या, कित्याक तुझे नांव ह्या मंदिरांत आसा. आनी आमच्या अडचणेंत आमी तुका उलो मारतल्या आनी तूं आमकां आयकतलो आनी आमकां निवारतलो. आता तांणी देवा मुखार सर्वेस्परा आमच्या पूर्वजांच्या देवा, तू सर्गींचो राय न्हय. म्हळ्यार तांणी देवाक वर्णूंक सुरू केलें. देवाची वडवी काय उलोवंक सुरू केली. न्हय तांच्या प्रॉब्लेमा विशयान प्रॉब्लेमच व्हड करून तांणी उलोवना. तांणी देवाची वडवी काय उलोवंक सुरू केली. तांचे विरोध आयिल्ले ते एक राष्ट्र, 3 राष्ट्र, तो व्हड लोकांचो जमो आसलो, व्हडले सैन्य आसले. आता यहोशाफात राय तो काय एक आस्कत राय न्हय, तोही बलिष्ठ आसलो. त्याच्याकडे एक बलिष्ठ सैन्य आसले. पण त्या 3 राष्ट्रांकडे झुजचे इतले तशें तांच्याकडे बळ नासले. तो खंडीत जावन नॅचरलान तांच्याकडे झुजोंक गेला. तो सलवता, पण ताका वत आसले. देखून तो सर्वेस्पराचो आधार मागता आनी हांगा ते सगळे लोक मेळून सर्वेस्पराक वर्णितात, ताची वडवी काय उलयता आनी ताणें तांच्या फाटल्या जिवितान म्हळ्यार पास्तान ताणें काले केल्ले ते पुरा उगडासा काडता. देवा मुखार ते उसारून सांगता. मुखार सिस्टर. ह्या देशाच्या निवासांक तुझे परजे इस्रायला मुखार धांवडावन तांचो
प्रदेश तुझ्या इष्ट अब्रामाची संतती दिल्लो तुव्या आमच्या देवांनाही म्हणा ते पुरा पहिल्यांच्या काळात देवान तांच्या खातीर केला, तांच्या पूर्वजां खातीर आणि त्या इस्रायल देशा खातीर थंयसर वस्ती करतेल्यां खातीर ते हर एक ते देवाक सांगतात, देवा मुखार उसारतात आणि ताका होगळापानी स्तुती दितात. मुखार ती हांगा वस्ती करूंक लागली. तुझ्या मानाक ताणी एक पवित्र स्थान बांधले आणि म्हळे विघ्ना तलवार और मारेची पिडा वा दुखळ आमच्या रेतीत जाल्यार आम्ही ह्या मंदिरा मुखार आणि तुझे मुखार उभी रावतल्या, कित्याक तुझे नाव ह्या मंदिरांत आसा आणि आमच्या अडचणींत आम्ही तुका उलो मारता आणि तू आमकां आयकतले आणि आमकां निवारतले. म्हळ्यार ती सर्वेस्पराक सांगता ह्या मंदिरान तुझे हजरपण आसा, देखून आम्ही हांगा आयल्या. हाच्या फुडें तुवें आमकां तलवारीतोन, मारेच्या पिडेतोन, विघ्नान वरातोन हर एकांतोन तुवें राखले. आतांय तू आमकां राखून व्हरते. त्याच विश्वासान त्याच भावार्थान आम्ही ह्या मंदिरान तुझ्या मुखार तुका अर्घ आनी स्तुती आणि आराधन भेटोवंक आयल्या आणि तू आमकां ह्या अडचणींतले निवारतले. तू आमचे मागण्या तू आयकतले, पण पहिल्याच ती अर्घा दितात. प्रेज गॉड. ओके, आता मी 12वी ओळ पळया. 12 तर तू आमच्या देवा तांचेर नितीचे फरमान कित्याक दिनाय. आमचे विरोध येता त्या ह्या बळिश्ट जम्या विरोध रावंक आम्ही अशक्त. आम्ही कितें करूंक जाय म्हणून आमकां समजना, देखून आम्ही आमचे दोळे तुजेर उबारल्यात. जुदाचे सर मनीस आपल्या लहान भुरग्यां, बायलां आणि पुता सवे सुरेस्परा समोर उबे असले तेन्ना सुरेस्पराचो आत्मो झकारियाच्या पुता जहाजियालाचेर आयलो. 15 घाला सिस्टर. 15 ताणे म्हळे, तुम्ही समेस्त जुदा आणि जुदाच्या लोकांनो, जेरुजलेमाच्या निवाशानो आणि तू जेहोशाफाट राया, चीक दिवन ऐका. सुरेस्पर तुमकां अशें सांगता, हो विशाल जोमो पळोवन भियेनाकात वा धैर्य सांडिनाकात, कित्याक हे झूज तुमचे न्हय, बगार देवाचे. प्रेज गॉड. 12 पळया. तर तू आमच्या देवाक तांचे नितीचे फरमान कित्याक दिनाय. आमचे विरोध येतात त्या बळिश्ट जम्या विरोध रावंक आम्ही अशक्त. म्हळ्यार ती वळखतात तांच्या विशाल जम्या मुखार आम्ही उबे रावून अशक्त. म्हळ्यार आमकां असाध्य, आम्ही तितले सक्तेवन न्हय तांचे विरोध रावंक या तांचे कडेन आम्ही जिखचे बरी ना, पण ती मानून काणयतात तांचे वीकनेस, तांचे हेल्पलेसनेस ती मानून काणयतात. आम्ही कितें करूंक जाय म्हण आमकां समजना, देखून आम्ही वयर करा सिस्टर. आमचे दोळे तुजेर उबारल्यात. आता तांणी म्हळे 3 राष्ट्रां तांच्या अगेन्स्ट आयली, विरोध आयली आनी म्हळे आमकां कितें करूंक जाय आमकां समजना, आमचे कडेन कशें झुजचें, आमकां कशें हँडल करचें आमकां समजना, देखून आमी आमचे दोळे तुजेर उबारले. आनी तांच्या समस्याचेर दोळे उबारून तांणी देवाचेर दोळे उबारले. आमच्या जिवितांत ती तशेंच कश्ट समस्या येताना आमी त्या प्रॉब्लेमाचेर फोकस करचे न्हय, बगर आमचे दोळे आमी देवाचेर उबारूंक जाय. आनी तोच आमच्या पक्षान झुजता, तोच आमकां त्या प्रॉब्लेमाचे समस्येचे परिहार तो आमकां दिता. जावं पुरो आमकां चारी वाटेनी कश्ट येतात, तांचे कशें हँडल करचे, ते सिट्युएशन कशें आमी फूड करचे म्हण आमकां गोतूना, आमी आसक्त जावन आसा. पण हांगा जेहोशाफाता बरी आमी सांगूंक जाय कितें करूंक जाय म्हण आमकां समजना. जायते फाटी त्या सिट्युएशनान आमकांय समजना कितें करूंक जाय, पण आमकां एक गोत्त आसा, आमी आमचे दोळे तुजेर उबारले. आनी कीर्तन 34:5 म्हणटा,
घालतात गी. ताचेर नजर लाया आणि तुमच्या मुखामोळ परजळतले. लजेन तुमची तकलीफांदाक तुम्ही केदींच घालची नात. प्रेज गॉड. ताचेर नदर लाया आणि तुमचे मुक्कामळ परजळतले. लजेन तुमची तकलीफांदाक तुम्ही केदींच घालची ना. ताचेर आमी नदर लायल्या वेळार तो आमकां लजेन पडोवंक दिना. तो खंयच्याय रितीन आमकां हेल्प करता आणि आमकां ते परिहार दितात त्या समस्यांतले. आज म्हणसर कोणी ताचेर भावार्थ दवरला या ताचेर विश्वास दवरला, ताचेर आपले दिश खंचोवन दवरला जाल्यार ती येदोळी निराशी जावना. तांकां हर एक पेटी ताणें जैत दिला, त्या समाधान दिला त्या परिस्थितीन. नेक्स्ट आयझाया 26:3 पळया. आयझाया 26:3. ताचे मन थीर आसा, तूं ताका शांती समाधान दिताय, कित्याक तें तुजेर विश्वास दवरता. प्रेज गॉड. ताचे मन थीर आसा, तू ताका शांती समाधान दिताय, कित्याक ते तुजेर विश्वास दवरता. आता हांगा जहोशाफात रायाचे मन थीर आसले. पहिले ताका भिरांत दिसली वय, पण मागीर ताणें देवा थंय ताणें सलाह घेतली. देवा थंय ताणें आपले बळ सोदले आणि देवाचेरच तो हंदून रावलो. दाळा काले जाले ताच्या मनान घेवनचे नकारात्मक चिंतना पुरा देवाच्या भरवशान बदलली, विश्वासान बदलली, भावार्थान बदलली आणि तो थीर रावलो आणि ताका शांती समाधान मेळ्ळें. देवाच्या हजरपणान प्रेझन्साक ताका प्रेज अँड थँक्स गिविंग, स्तुती आणि अर्घा दिताना आणि ताचे आराधन करताना ताच्या हजरपणान ताका शांती आणि समाधान लाभलें, कित्याक तो तुजेर विश्वास दवरता. पळय ताणें देवाचेरच विश्वास दवरलो, खंयच्याय मनशांचेर ताणें विश्वास दवरूं ना. पहिले तो देवाकडेच सलाह काणोंक गेलो. प्रेज गॉड. परतून आमी त्याच 2 क्रॉनिकल्स दुसऱ्या इतिहासाच्या पुस्तकाक या 20वा अध्याय वळ 17. दुसरा इतिहास 20वा अध्याय वळ 17. पूण तुम्ही झुजोंक जाय म्हूण ना. तुम्ही वचोन तुमच्या जाग्यार रावा आणि सर्वेस्पर तुमकां जुदाक आणि जेरुसलेमाक कशें निवारतलो म्हूण पळया. भियेनाकात वा धैर्य सांडिनाकात. फाल्यां तांचे विरोध झुजोंक वचा आणि सर्वेस्पर ती पुरो अर्धे पाठ झाला. तुम्ही वचून तुमच्या जाग्यार रावा आणि सर्वेस्पर तुमकां जुदाक आणि जेरुसलेमाक कशें निवारतलो म्हण तुम्ही पळया. भियेनाकात वा धैर्य सांडी नाकात. फाल्यां ते तांचे विरोध झुजोंक वचा आणि सर्वेस्पर तुझ्या बायबलांतल्यान ओके. हांगा तो जहाजियल प्रवादी ताचेर देवाचो पवित्र आत्मा आयलो आणि तो ताका सलाह दिता. म्हळ्यार तो देवाच्या सूचना जहोशाफात रायाक आणि जुदाच्या जेरुसलेमाच्या लोकांक सांगता. तुम्ही झुजाचे म्हणना, सर्वेस्परच तुमच्या पक्षान झुजतलो आणि जुदाक आणि जेरुसलेमाक कशें निवारतलो म्हण तुम्ही पळया. फकत तुम्ही थंय वचून तुमच्या जाग्यार तुम्ही थीर रावा. जाग्यार रावचे म्हळ्यार आमी देवाचेर हंदून रावचे, थीर रावचे. आमच्या मनान भावार्थान, भियान न्ही, भावार्थान आमी थीर रावचे. इशीन तिशीन दंडोळचे नाका. मुखार आमकां कसली परिस्थिती दिसता, तांकां तो व्हडलो जमो दिसतलो दुस्मानांचो, ते पळोवन तांणी भियोवचे नाका. हांगा सांगला, भियेनाकात वा धैर्य सांडी नाकात. फाल्यां तांचे विरोध झुजोंक वचा आणि सर्वेस्पर तुमचो सवय आसतलो.
सर्वेस्पर तुमचे सवय आसतलो. हांगा अर्धे कट जाला चिंता. सर्वेस्पर आमचे सवय आसतलो. अरे एका बायबलांत आम्ही मस्तपटी देवान सांगला, सर्वेस्पर हांव तुज्या सांगाता आसा, तू भिये नाका, तू वच आणि हांवच तुका घटाय दिता, हांवच तुका मजत करता, म्हज्या जैतेवन तुज्या हातान हांव तुका ओकून धरता. अशे धैर्याची उतरां हर एक पटी सर्वेस्पर आमकां दिता. बायबलान सबार आसा 365 च्याकी चड टायम आसा. म्हळ्यार हर एका दिसाक आमकां एक भिये नाका म्हणले एक भरवसो दिवचे उतर आसा. एक धैर्य दिवचे एक उतर देवान दिला. प्रेज गॉड. 21 वर्ड पळय. लोकांची सल्ला घेतल्या उपरांत ताणें थोड्यांक सर्वेस्पराक गितां गावंक नेमले. तांणी पवित्र मुस्तायकी न्हेसून सैना मुखल्यान वचोंक जाय आसलें आनी अशें गायन करूंक जाय आसलें. 22, 25 गायन करून सर्वेस्पराची वाखाणणी करा, कित्याक ताचो विस्वासी मोग सासणाक थकता. तांणी गायन आनी स्तुती करूंक सुरू करतच सर्वेस्परान जुदा विरोध आयलेल्या अम्मोनितांक, मोवाबितांक आनी सेर दोंगराच्या निवाशांक एक पास मांडलो आनी तांचो सत्यानाश केलो. 23 नेक्स्ट. कारण अम्मोनीत आनी मोवाबीत सेर दोंगराच्या निवाशांचेर आक्रमण करूंक लागले आनी तांणी तांचो पुरतो नाश केलो. सेईराच्या निवाशांचो संवार जाल्या उपरांत ते एकामेकाचो संवार करूंक लागले. जुदाचो लोक आरण्यांतल्या बुरुजाक आयलो. तांणी दुस्मानाच्या जम्यांचेर दिश्ट घाली तेन्ना तांकां दैनीर पडलेली मोडी शिवाय वाजून उरलेलो कोणूच दिसलो ना. 25 जेहोशाफाट आनी ताचे मनीस लूट व्हरूंक आयले. तांकां थंय राशींनी वस्तू, मुस्तायकी आनी मोलादीक आयदनां मेळ्ळीं. तांणी आपणा सगळे इतल्यो वस्तू व्हेल्यो की तांच्यांच्यो वळोवंक जाल्यो नात. 3 दीस पर्यंत तांणी लुटलें, कित्याक तितली व्हड लूट थंय आसली. प्रेज गॉड. हालेलुया. थँक यू जीसस. 21 लोकांची सल्ला घेतल्या उपरांत ताणें म्हळ्यार जेहोशाफाताक थोड्यांक सर्वेस्पराक गितां गावंक नेमले. म्हळ्यार ताणें एक कॉयर अपॉइंट केले. आतां कोणी झुजाक वतना कॉयर अपॉइंट करता की या सैनिकाक अपॉइंट करता. पूण हांगा देवान तांकां इन्स्ट्रक्शन्स दिल्या प्रमाणे ताणें गायन मंडळी अपॉइंट केले. तांणी पवित्र मुस्तायकी न्हेसून सैन्या मुखल्यान वचूंक जाय आसले आनी अशें गायन करूंक जाय आसले. सर्वेस्पराची वाखाणणी करा, कित्याक ताचो विश्वासी मोग सासणाक थकता. आतां तांणी सर्वेस्पराचे स्तुती गायन केले, स्तुती आनी अर्गां दिली. सर्वेस्पराची वाखाणणी करा, कित्याक ताचो विश्वासी मोग सासणाक थकता. आनी हांगा सांगले सर्वेस्पर सदांच विश्वासी जावन आसा. ताचे वयर विश्वास दवरल्यांक आतां आमी वाचले केदींच लजेक पडची न्हय, ती तकलीफान दागान लजेक पडची न्हय म्हण आमी आतां देवाचें उतर वाचले किर्तनां. तांणी गायन आनी स्तुती करूंक सुरू करतच सर्वेस्परान जुदा विरोध आयिल्ले अम्मोनीत, मोवाबीत आनी सेर दोंगराच्या निवास्यांक एक पास मांडलो आनी तांचो सत्यानाश केलो. आतां तांकां काय गरज पडोना. पळयले की तुमी. आनी तांणी एक बोट समेत उखलूं ना दुस्मानावयल्यान. आतां झुजाक वतना तांणी झुजाचे पूण तांणी झुजाचें पडोना. पयलेच तांकां इन्स्ट्रक्शन्स दिल्ले जहाजेर प्रवाद्या वरवीं देवाचो संदेश तांकां मेळ्ळलो, तुमी झुजाचें म्हणना, केवळ देवाचे इन्स्ट्रक्शन्स तुमी फॉलो केला पुरो. देखून हांगा जुदा विरोध आयिल्ल्या अम्मोनीत, मोवाबीत आनी सेर दोंगराच्या निवासांक
सर्वेस्परानच एक पास म्हणलो आणि तांचो सत्यानाश केलो. तांच्या पक्षान सर्वेस्पर झुजलो आणि दुस्मनांचो नाश तांणी आपल्या दोळा मुखार पळयलो. कारण अमानितांनी मोवाबीत सैर दोंगराच्या निवासांचेर आक्रमण करूंक लागले आणि तांणी तांचो पुरतो नाश केलो. सेईराच्या निवासांचो संहार जाल्ल्या उपरांत ते एकामेकाचो संहार करूंक लागले. आता ते दुस्मानच एकामेकाक घुसपडून गेले आणि तांणी एकामेकाचो संहार केलो आणि सत्यानाश केलो. अशें देवान तांचे मध्ये पास मांडलो आणि ह्या जुदाच्या लोकांक कांयच करूंक पडलें ना. तांकां झुजाचें म्हण पडलें ना आणि केवळ देवाचेर विश्वास दवरले आणि देवाची सूचना तांणी फॉलो केल्ल्या वरवीं तांकां दुस्मानांचेर जैत मेळ्ळें. जुदाचो लोक अरण्यांतल्यान बुरुजाक आयलो. तांणी दुस्मनांच्या जम्याचेर दिश्ट घाली तेन्ना तांकां धरणीत पडलेली मडी शिवाय वांचून उरलेलो कोणूच दिसलो ना. आता ते बॅटल ग्राउंड म्हळ्यार ते झुजाचें मैदान आशिल्लें थंय तांकां केवळ दुस्मनाची मोडी मात दिसली. दुसरें कांयच तांकां दिसूना. तांकां कांय गरजे पडोना. आपणे आप तांचे दुस्मन तांच्या मुखार सत्यानाश जाले. नेक्स्ट 25. जहोशापात आणि ताचे मनीस लूट व्हरूंक आयले. आता केवळ तांच्या दुस्मनांचो नाश जालो मात्र न्ही, तांकां तांची लूटय मेळ्ळी आणि ते लूट व्हरूंक आयले. तांकां ते राशी राशीनी वस्तू, मुस्तायकी आणि मोलादीक आयदनां मेळ्ळी. तांणी आपणा सवे इतल्यो वस्तू व्हेल्यो गी तांच्यान त्यो व्होवंक जाले ना. वयर करा सिस्टर. 25 जालो ना. 3 दीस पर्यंत तांणी लुटले कित्याक तितली व्हड लूट थंय आसली. म्हळ्यार 3 दीस म्हणसर एकठांय करीत रावली ती तितली लूट तांकां मेळ्ळी. प्रेज गॉड. ह्या गडिता मुखांतर आमकां काले कळटा, ह्या गडिता मारिफात एक बळवंत आमकां कळीत जाता कशें आमी आमच्या जिवितांत पयस धांवडेत. दुस्मनाच्या फटींत आमची काळजां मनां आमी कशी राखून दवरयेत म्हणल्यार आमकां कळटा. जे दाळ आमचेर कश्ट समस्या येतात, हर एका वाटेनी आमी शिरकोन पडल्या, कांयच परिहार दिसना, ते दाळ आमी जहोशापात राया बरी देवाची स्तुती आराधन करूंक जाय. 3 राष्ट्रांचो लोक जहोशापात रायाकडे झुजूंक आयलो. वास्तवीक रितीन पळयल्यार ताणे त्या राष्ट्राकडे झुजूंक जिखचे बरी नासले. देखून ताणे सर्वेस्पराची सलाह घेतली आणि म्हळें, आमी कितें करूंक जाय म्हण आमकां समजना, पूण आमचे दोळे आमी तुजेर उबारल्यात. उपरांत जहोशापात रायान गायन स्तुती करतेल्यांक नेमले आणि ते अशें म्हणाले, सर्वेस्पराक गितां गाया कित्याक तोचो विश्वासी मोग सासणाक थकता. तांणी देवाची स्तुती करूंक सुरू केली. दुस्मनाचो व्हड जमो पळोवन भियोवच्या बदलाक तांणी आपली दिश्ट सर्वेस्पराचेर खंचोवन दवरली आणि व्हडा ताळान सर्वेस्पराचे विश्वासी मोग तांणी वर्णिलो. हे जेजू जल्मोनच्या कितल्यागे वर्सां आदीं घडलें, पूण आतां जेजू कुर्सार मरून सगळें आमकां ताणें जोड दिलां. तर आमी आनीकय चडीत मापान ताका आर्गां आनी स्तुती करूंक जाय आणि ताच्या मोगाची व्हडवीक उलोवंक जाय. आणि देवान कितें केलें, इस्रायलाच्या सर दुस्मनाक सलवयली आणि तांणी एकामेकाचो संहार केलो आणि जहोशापात रायाच्या सैनिकांक झुजोंक पडले ना. झुजाच्या मैदानात येताना थंयसर दुस्मनाची मोडी मात्र तांकां दिसली आणि इतली लूट तांकां मेळ्ळी की तांकां व्हांवोंक तांपोना आणि 3 दीस म्हणसर ती लूट ती एकठांय करनासली. तशेंच आमच्या जिवितांत नाना तराचे कश्ट संकश्टांनी आमी सांपडताना
आमची समस्या व्हड दुस्माना बरी दोंगरा बरी आमकां दिसताना आमी सौम्याक अवकाले करूं म्हण म्हाका समजना, पूण म्हजे दोळे तुजेर उबारतात न्ही की म्हज्या समस्येचेर, आनी आमी अर्गास्तुती करता त्या दाळा आमी ताच्या ससनाक बाळटा तसल्या मोगाचेर फोकस करता आनी त्या दोळा सोमीनच आमच्या पक्षान झुजता आनी ताचो संपूर्ण मोग आमच्या जिवितांतले हर एक भें जे दुस्मान हाडता ते पयस धांवडायता आनी जहोशाफात राया बरी आपल्या दुस्माना हुजीर बळवंत आनी जैतवंत जावन आमी चमकता. प्रेज गॉड. देखून सांत पाऊल आमकां सांगता 1 Thessalonians 5:18 जाले आमी चड गणिताने देवाक अर्घां दिया. क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत असलेल्या तुमचे तावन देवाक इतलेंच जाय. प्रेज गॉड. सर्व गणितांनी देवाक अर्घां दिया. क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान असलेल्या तुमचे तावन देवाक इतलेंच जाय. सर्व गणितांनी देवाक अर्घां दिया म्हळ्यार हर एका गणितांनी कश्टांती आनी संतोषांती बरे परिस्थितीन ती आमी आसतना केवळ त्या परिस्थितीन आमी अर्घ दिला पावना. हर एका परिस्थितीन हांगा आमकां सांत पाऊल सांगता सर्व गणितांनी देवाक अर्घां दिया. बरी आसून दिया वायट परिस्थिती आसून. आतां हांगा जहोशाफाताच्या परिस्थितीन आमी पळयल्यात आनी एक वायट परिस्थिती तांचेर आयली, एक कश्ट तांचेर आयले, एक तांकां काय समाधानच दिसोना तसले एक परिहार नातले कश्ट तांचेर आयले. त्या दाळा तांणी सर्वेस्पराची स्तुती आनी आराधन करूंक तांणी विनसोण केली. त्या दाळा सर्वेस्परान अद्भुत रितीन तांकां तातूंतल्यान भायर काडले आनी तांकां दुस्मानाचेर जैत दिले. क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत असलेल्या तुमचे तावन देवाक इतलेंच जाय. आतां आमी हर एकली क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत आसा न्ही, आमी जेजूक स्वीकार केला आपलो सोमी आनी सडवंदार आनी सदांच आमी ताच्या एकवटांत रावता जाल्यार आमचे तावन देवाक इतलेंच जाय, दुसरें कांय नाका. प्रेज गॉड. आमी अनेक घडीत पळया अर्घ आनी स्तुती दिल्ल्या वरवीं काले जाता. धर्मदूताची कृत्या 16वो अध्याय ओळ 16 तावन पळया. तशें आसता एक दीस आमी माकण्याचे सुवातेक वेता आसतना बोलमें सांगतलो भूत लागलेले एक गुलाम चेडूं आमकां वाटेर मेळ्ळें. बोलमें सांगून आपल्या धन्याक ते जायतो दुडू जोड दिताले. वयर तें चेडूं पावलाच्यानी आमची पाट धरूनच आयले आनी बोब मारीत म्हणा लागले, हे मनीस परमोन्नत देवाचे सेवक, ते तुमकां सोडवणेची वाट प्रगट करतात. सबार दीस पर्यंत ताणें अशेंच केलें की पावल इतलो विरार जालो की फाटीं ताणें भुताक म्हळें, जेजू क्रिस्ताचे नांवी हांव तुका फरमायतां, तिचे तावन भायर सर. आनी तेच घडये तो भूत भायर गेलो. पूण त्या चेडवा निमती आनीक दुडू जमोवचो संदर्भ चुकलो. तें पळोवन ताच्या धन्यांनी पावलाक आनी सिलासाक धरले आनी नीतीसभेच्या अधिकाऱ्यांक हुजीर व्होन व्हेले. थंय तांचे ताब्यांत कर ते म्हणाले, हे मनीस जुदेव आनी ते आमच्या शहरान कठीण असमाधान उपजयतात आनी आमी रोमी नागरिकांनी मानून घेवंक वा पाळूंक नजो जाल्ल्यो तसल्यो रितीरिवाजी ते शिकयतात. लोकूय सांगाता मेळोन तांचेर गुन्यांव मांडी लागलो. अधिकाऱ्यांनी पाऊलाची आनी सिलासाची आंगवस्त्रां पिंजून काडयली आनी तांकां रोतांनी मारूंक लायले. तांकां साबार मारतेच तांणी तांकां बंदेंत घाले आनी 17 तांचो पारो करूंक बंदेच्या अधिकाऱ्यांक हुकूम दिली. तसली हुकूम मेळटच ताणें तांकां बंदेच्या भितरल्या कुडांत चेपले आनी तांच्या पांयांक खोडे घाले.
सुमार मध्यान रातीर पाऊल आणि सिलास मागण्या करीत देवाची स्तुती गावन असले. हेर बंदिवान कान दिवन तांकां आयकताले. तेदवा एकच सणे एक कठीण भूंयकंपणी जाली आणि बंदेसाळ्याची बुन्यादच हल्ली. तक्षणच दारवटे सकट उक्ते जाले आणि बंदिवानाच्या सांकळी तुटून पडल्यो. बंदेसाळेचो अधिकारी न्हिदेंतलो उठलो आणि बंदेसाळ्याचे दारवटे उक्ते असलेले पळोवन बंदिवान सकट चुकोवन धांवल्यात म्हणून चिंती लागलो. देखून आपली तालवार भायर काडून तो आपलो जीवघात करच्यार असलो. तितल्यार पावलान व्हडल्या ताळ्यान बोब मार म्हळे, तुज्या जिवाक कांय वायट करून घेनाका, आमी सकट हांगाच आसां. बंदेसाळ्याच्या अधिकाऱ्यांनी उजवाड हाडयलो आणि भितर धांवन थरथरोन पावलाच्या आणि सिलासाच्या पांयांक पडलो. उपरांत तांकां भायर आपोवन हाडलें. तांचे लागीं ताणें विचारलें, मानेस्तानो, बाचाव जाय जाल्यार हांवें कितें करी जाय? तांणी म्हळें, सोम्या जेजूचेर बाबाड दवर, तवळ तूं बाचाव जातलोय, तुजें घराणेय बाचाव जातलें. प्रेज गॉड. तांकां आमी पळयता पाऊल आनी सिलास एक मागणाच्या सुवातेक वताना तांकां एक बोलमे सांगतले गुलाम चेडू मेळटा. 16 सिस्टर. आणि हे चेडू तांच्या फाटल्यान येता. ते म्हळ्यार ते आपल्या धन्यांक जायतो दुडू जमो करून दितले बोलमे सांगून. देखून ते धन्याक मस्त उपकाराचे आसले. ते तांकां वाटेर मेळटा. बोलमे सांगून आपल्या धन्यांक ते जायतो दुडू जमो करून दितले. ते चेडू पावलाचे आनी आमची पाट धरन आयले आणि बोब मारीत म्हणा लागले. ते तांकां पळोवन बोब मारून म्हणा लागले, हे मनीस परमोन्नत देवाचे सेवक, ते तुमकां चडवणेची वाट परगट करता. आता ते इवल स्पिरिटान सांगता पण तसंच सांगता, हे मनीस सर्वेस परमोन्नत देवाचे सेवक, ते तुमकां चडवणेची वाट परगट करतात. सबार दीस पर्यंत ताणें अशेंच केलें आणि शेकी पाऊल इतलो विरास जालो की फाटी घुंवन ताणें भुताक म्हळें, जेजू क्रिस्ताच्या नांवी हांव तुका फरमायता, तिचे तोंड भायर सर. आणि तेच घडये तो भूत भायर गेलो. आता तिचो भूत भायर गेल्ल्या क्षणां तिच्या धन्यांक कळलें हो खोटो स्पिरिता वरवीं ती ते बोलमे सांगून तांकां जायतो फायदो करून दिवन आसली. धन्यांक कळ्ळें आतां हेचेतून आमकां कांय फायदो जावचो ना. पण त्या चेडवा निमती आनीक दुडू जमोवचो संदर्भ चुकलो. ते पळोवन ताच्या धन्यांनी पावलाक आनी सिलासाक धरले आणि नीती सभेच्या अधिकाऱ्या हुजीर व्हरून व्हेले. तर तांणी खोटो आरोप लायलो तांचेवर. ते तांचे ताब्यान करून ते म्हणाले, हे मनीस जुदेव आणि ते आमच्या शहरान कठीण असमाधान उपजायतात आणि आमी रोमी नागरिकांनी मानून घेवंक वा पळोवंक नजो जाल्ल्यो तसल्यो रिती रिवाजी ते शिकयतात. तो खोटो आरोप तांचेर लायता. तांकां कशें म्हणी बंदेन घालीचे म्हण. लोकी सांगाता मेळोन तांचेर गुन्यांव मांडी लागलो. अधिकाऱ्यांनी पावलाक आनी सिलासाक चे आंगवस्तुरां पिंजून काडली आणि तांकां रोतांनी मारूंक लायले. तांकां मार घाले, तांचे आंगवस्तुरां पिंजली आणि तांचेर खोटो आरोप घालून तांणी तांकां सबार मार मारतच तांणी तांकां बंदेसालान घाले आणि सत्रायन तांचो पारो करूंक बंदेच्या अधिकाऱ्याक हुकूम दिली. आता एक दीस बंदेंत आसतना तांणी काले केले. वयर वसा सिस्टर. सुमार मध्यान राती 25 पाऊल आणि सिलास मागणे करीत देवाची स्तुती गावन आसले. हेर बंदिवानी कान दिवन तांकां आयकताले. तर स्तुती गान करतना काले जाता थँक्स गिविंग आणि प्रेज 25च आसून दी सिस्टर. स्तुती गान करतना देवाची स्तुती आणि अर्घा दितना काले जाता केवळ ती मात करिनात, उरिल्ली पुराई आयकतात आणि तांतू भाग घेतात. उरिल्ले बंदिवान आसले ते खंयच्या खंयच्या गुणावान ते
आसले पण तेय तांतूं भाग घेतात, तेय आयकतात. तेदवा एकच खाणे एक कठीण भुईं कांपणी जाली आणि बंदस्थळाची बुनियादच हाल्ली. आता तांच्या प्रेज अँड थँक्स गिविंगा वरवीं स्तुती आराधना वरवीं काल जाली. हे एक भुईं काम जाली. देव तांच्या मोदे तांच्या पक्षान आयलो झुजोंक आणि तांकां डेलिव्हरन्स दिले. एक भुईं कांपणी जाली आणि बंदस्थळाची बुनियादच हाल्ली. म्हळ्यार त्या खोट्या आरोपान तांकां फसयले ते देवान थंयसर एक अजाप करून दाखयले. तक्षणच दारवाटे सकट उक्ते जाले आणि बंदिवानाचो सांखळ्यो तुटून पडल्यो. प्रेज अँड थँक्स गिविंग करतना काल जाता आमचे बंदपास तुटतात, हर एकी सांखळ्यो आमच्यो तुटून पडतात. बंदस्थळाचो अधिकारी न्हिदेंतलो उठलो आणि बंदस्थळाचे दारवाटे उक्ते आसले पळोवन बंदिवान सकट चुकोन धांवल्यात म्हूण चिंती लागलो. देखून आपली तलवार भायर काडून तो आपलो जीवघात करच्याक आसलो. आता तो चिंता एक जैलान सपोज पुरा बंदी कैदी ते धांवले जाल्यार त्या जेलराक कठीण शिक्षा जाता. देखून तो पयल्याच आपलो जीवघात करूंक तो तयाराय करता. तो चिंतून आसलो. त्या काल जाता मुखार पळा. तितल्यार पावलान व्हडा ताळ्यान बोब मारून म्हळें, तुज्या जिवाक कांय वायट करगे नाका, आमी सकट हांगाच आसा. पावल ताका सांगता, आश्वासन दिता, आमी सगळीं हांगाच आसा, कोणी धांवना. त्या ताका कळटा की हांगा काल तरी व्हडले अजाप जाला. ते असल्या बंदिवानांकी कळटा आणि त्या जेलराकी कळटा आणि तो उजवाड हाडयता, ते लायट हाडटा. म्हळ्यार ते वस्तू काळो कसलो ते सेल्ला भितर, म्हळ्यार ते एकदमच इनर सेल म्हणा इंग्लिशांत आसा. तांकां भितरल्या बंदिसालान दवरले. ते कांयच उजवाड येवंक अवकाश नासलो, संपूर्ण काळो आसलो. देखून तो उजवाड हाडयता आणि भितर धांवन थरथरोन पावलाच्या आनी सिलासाच्या पांयांक पडलो. उपरांत तांकां भायर आपोवन हाडून तांचे लागीं ताणें विचारलें, मानेस्तानो बाचाव जायचे जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय? आता तो विचारता, हांवें बाचावी जोडीचे जाल्यार कितें करूंक जाय? तो वळखता की हे मनीस देवाचे सेवक जावन आसा आणि खरेंच हे अजाप देवा वरवींच जाला. पळय, प्रेज अँड वर्शीप करतना, थँक्स गिविंग करतना काले पुरो जाता. ताणी म्हळें, सोम्या जेजूचेर बोवाळ दवर, तवळ तूं बाचाव जातलोय, तुजे घराणेय बाचाव जातले. म्हळ्यार ताणी प्रेज अँड थँक्स गिविंग दितना केवळ तांच्यो सांखळ्यो तुटून पडून सगळ्यांक कितें सुटका मेळ्ळी, डेलिव्हरन्स मेळ्ळें. तांच्या सांगाता आशिल्ल्या त्या बंदिवानांकी आनी ह्या जेलराकी. उपरांत त्या जेलराच्या कुटुंबाच्या हर एकल्यांकी ती सुवार्ता प्रगट करतात आणि ते जेजूक आपलो सोमी आनी सबंदार म्हणून स्वीकार करतात. तर प्रेज अँड वर्शीप थँक्स गिविंग एक बळवंत हातेर जावन आसा आमकां हर एकी बंदपासांतून सुटका दिवंक आनी आमकां डेलिव्हरन्स दिवंक. प्रेज गॉड. हालेलुया. थँक यू जीसस. कोणाकी काय सांगू काला सांगितलं? प्रेज गॉड. कोणाकी त्या शिकवण्या वयर या अर्घास्तुती वयर तुमकां काय कळीत आसा, कांय उगडापेकण जाला, या तुमची टेस्टमनी आसा अर्घास्तुती विशयान जावन दी, तुम्ही सांगेत ह्या वेळार. प्रेज गॉड. Praise the Lord. प्रेज गॉड. ओके, सिस्टर सांगले अर्घ स्तुती. एक अर्घ स्तुतीची एक आमचे एटिट्यूड जायची. कोणी सांगले म्हळ्यार आता काल पंच केल्लें एक दाग कोडकर बरे जाले आनी एकलो आयलो अर्घां दिवंक. पूण आमकां तो जो शिकयता अशें म्हळ्यार आमकां अर्घां दिवंक जाय.
कित्याक जेजूच तो मनीस जावन आयलो, तो मनीस देव, तो मनीस जावन आयलो. कितेंय काम करच्या पयलीं तो अर्घन दितलो, पयलें अर्घन दितलो. आमी कितें करता, उपरांत अर्घन दिता, मेळ्ळ्या उपरांत. देखून आमकां पवित्र आत्मे शिकयता पयलें अर्घन दिवचें. कित्याक आतां आमकां चुकयलां, कित्याक जोशपाताक सांगलें तुजो देव दिसतलो, देव. पूण आज आमकां जेजू शिकयता, पवित्र आत्मा सांगता तुवें झुजाचें. कशें? उतरान. कित्याक आमकां उतर दिला. देखून आतां देव झुजना, पूण तुका अधिकार दिला. कित्याक आज आमकां पवित्र आत्मा दिला. पवित्र आत्मा आमकां सांगता तूं उलय, हांव तुजे सांगता आसा. कित्याक जेजू सांगताच पवित्र आत्मा आसतलो आनी जेजू उलयतलो. देखून पवित्र आत्मा सांगता तो उलयतना कार्य करतलो. देखून आज आमकां पवित्र आत्मा दिला. देखून आमचें एक अर्घ स्तुतीचें मागणें जायचें. कित्याक पयलेंच अर्घ मेळ्ळां म्हणून दितात, मेळना जाल्यार मेळ्ळां म्हणून. देखून तो जावन आसा बोवाळ. मेळटा हें मेळना तें ना, पूण आमचें देवाचें उतर आसा मेळटा हें मेळना, पूण तेज्या खुशे प्रकार मेळटात. पूण आमची खुशी न्ही, ताजी खुशी. देखून तो आमकां कितें गरजेचें तें तो दितलोच आनी दिता, आनी तें दिलां. देखून तें आमी जाणा जावंक जाय. कित्याक ताच्याच पुताक ताणें दिलां सगळें, म्हळ्यार तोच जावन पूत जावन आयलो आनी देखून ताणें सगळें ताकाच आमकां दिलां. तो आमकां सोडून घालिना, कित्याक आमी ताज्या तावन जल्म घेतला. आमकां तें जाणा जावंक जाय, आमी बॉर्न अगेन. कित्याक आमी स्पिरितान जियेता आनी तो स्पिरीट म्हज्या सांगाता क्रिस्तांव थंय आसा जाल्यार आमकां तें कळोन येता. देखून अर्घ आमी कित्याक मिसाक कित्याक वता, मिसाक खंयचे कित्याक वता, मिसाक कित्याक वता, आमी 100 दिसांनी काम करता, 7व्या दिसा अर्घ दिवंक वता. कित्याक देवान कितें केल्ल्या उपकारा खातीर अर्घ दिवंक, म्हळ्यार एकुरेस्ट म्हळ्यार कितें जालें, थँक्स गिवींग. आतां तेजें रिमेम्ब्रन्स करूंक जाय. देखून एक जेजून कितें म्हणलां, जें पौर्ण्या तस्तामांत ती आमकां पवित्र आत्मा शिकयता. ताणें कितें केलां तें अर्घान दिवंक जाय. देखून एक घालतात गे तें उतर, कित्याक पोरण्या तस्तामांतल्यान आमी करया. 103 ओके, म्हाका उगडासना. ओके ओके, साम 103 1 2 3 103. ओके, चेक करया तेंच घे म्हणून. करेक्ट करेक्ट. हांगा कितें म्हणटा, आत्म्या म्हज्या सरेस्पराची स्तुती कर, म्हजें सगळें अंतस्करण ताची स्तुती करूं. आत्म्या म्हज्या सरेस्पराची स्तुती कर आनी ताचे उपकार केदींच विचार नाका. सगळे तुजे अपराध तो बक्षिता, सर तुज्यो पिडा पयस करता. देखून आज आमकां कितें जाय, अर्घ स्तुतीची. कित्याक पयलें देवान कितें केलां, आमी कितें म्हणटा, देव अजुनूय दी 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 म्हणजे आमचें मागणें. पूण देवान कितें केलां ताचो उपकार आमकां बावडिना. पण आमी कितें आमकां पिडा आयली देवाक दोश जाता, कितें प्रॉब्लेम जाल्यार देवाक दोश जाता. आमचेंच चूक आमची, देवाची चूक ना, आमची चूक. पण आमी देवाक दोश जाता. देखून आमकां पवित्र आत्मा शिकयता, अर्घ प्रार्थना जायचे तुजें एटिट्यूड, तुजें एक संवय जायची, संवय. म्हणल्यार अशें की कोणें सांगता ना, अर्घ सदांय दिवचें. देखून देवाक खाली तेंच जायचें अर्घ स्तुती. कित्याक आमकां रोमन 12:2 ती सांगता न्ही, ती एक ना 2 न्ही 1 सांगता. देखून एक जिवेक म्हळ्यार आत्मीक बलिदान जायचें. देखून आमचें अर्घ स्तुतीचें बलिदान जायचें. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीसस. आणि कोणी असंच झालं म्हणजे ब्रदर, तुम्ही एक सांगले पळय, आतां आमी झुजाचे म्हणून, आमी झुजाचे म्हळ्यार देवाचे उतार आमी सांगचे, पूण काम पवित्र आत्मा करता मू त्या जाग्यार. वय वय ब्रदर, आमगे कितें आतां आमकां देवाचें उतर दिलां, वर्ड. मागीर फेथ, मागीर वर्शीप विथ द थँक्स गिवींग. आमकां 3 म्हळ्यार आतां कोण जोशपात कितें केलें, देवाचेर तें उतर फोकस दवरलो तेणें, हाडलो ना तें तावन देवाच्या उतराचेर. म्हळ्यार देवान कितें सांगलें तें उतर एक म्हळ्यार तें स्टँड स्टील. आनी देवान कितें केलां ताणें उगडास काडलें. आनी पयलें ताणें कितें कितें केलां ताणें उगडास काडलो, अर्घ दिलें.
देखून ते कोण एक जकरियाचे पुत्र तिचे नाव कितें गोतू ना ताचे पवित्र आत्मा येवन ताणें सांगलें होय ताणें सांगलें कितें कितें करूंक जाय ताणी जोशपातान म्हणल्यार तें राय जावन घेवन ताका आयकोन ताणें केलें देखून आतां जाल्यार आज आमी आतां समज आमकां व्हडले पिक्चर जायची ओके आतां समज एक ल्हानसो पिक्चर येता तें सांगलें तें आयकनात कित्याक ताका कांय गोत्तू ना पूण जोशपात येदो किंग जावन तो ह्या प्रोफेताक आयकलो कित्याक देव ताच्या हातान उलयलो कित्याक ल्हानांत उलयता देव व्हडांत उलयना आमी कितें करता व्हडले पिक्चराक धरता देखून आमकां पवित्र आत्मा सांगता ल्हानांत आमकां शिकोवंक जाता देखून आज आमकां ल्हानांत कितें आतां समज आतां एक रोरिंगाचें एक एग्जाम्पल घेया जायत की ओके आतां म्हाकाच घालता ओके आज पयलें एक 2 वर्सां पयलें रोरिंगाचे विशयान हांवें शिकयल्यार कोणी पातयेता आसतले की कोणी पातय नासतलें आतां ब्रदर जॉन सरान शिकयलें म्हण पातयता की ना करेक्ट देखून तेंच चलता आयच्या संवसारांत कोण ल्हान आसा तेजे देवाचें उतर ताका उगडाप जाता एक रेवलेशन पवित्र आत्मो देवाच्या भुरग्यांक रिव्हलेशन दिता म्हणजे देवाच्या भुरग्यांकडून देवातान जल्म मारल्या भुरग्यांक अशें न्ही की देवाचे भुरगे सगळे देवाचे भुरग्यांनी देवातान जल्म मारले म्हणजे ते उतरांत आमकां कळटा स्पश्ट देवातान जल्म मारले देवाचे भुरगे ते भोवतान येतात देखून भोवत ते ताका रिव्हलेशन घालतना ते म्हणटात ते कोणी सत मानिनात मागीर ते परगट जाता दुसऱ्या ते म्हळ्यार समजता प्रेज द लॉर्ड Praise God. येस प्रेज गॉड आमची एक कळवणी आसा फाल्यांच्या दिसा आमची एक हप्त्याची रेतीर आसा शुक्रारा 9:30 जावन 4 वरां मुसेर आणि ह्या महिन्यात 4 दीस वस्ती रेतीर आसा उरलाल नव्या वालांत ब्रदर येता ते देखून एका रेजिस्ट्रेशन आसतलें एक बरी गंभार तुम्ही हेरांकी कळीत करा प्रेज गॉड ह्या हप्त्याच्या ह्या महिन्याच्या लास्ट हप्त्यात 28th 29th 30 31 31st मुसेर प्रेज गॉड 4 दीस तरी एक धर्मार्थ आसता उचित आसा प्रेज गॉड अर्घा मागण्या शिकाय आली ब्रदर येस कोणी काही सांगू ना मग जाय सिस्टर्स सांगूंक आसा न्ही कोणाकी काय ना तर आम्ही एंड करूया या सेशन अर्घ मगळा बाप्पा अर्घ सोम्या जेजू अर्घ तुका पवित्र आत्म्या आयच्या वर्त्या दिसा खातीर आयच्या दिसा आमकां ह्या भयणी मुखांत्र सवार अर्घ आनी सुते विशयान शिकयल्या खातीर खंयच्याय घडये कश्ट या सूख कसलेय समस्यांच्या टायमार आमी ते समस्या पळयनासतना आमी देवाचेर हुंदोन देवाक अर्घ आनी स्तुतीचे मागणें करी जाय म्हूण शिकयल्या खातीर काळजांत हांव अर्घां दिता हे मागणें आमकां करूंक आमकां पवित्र आत्म्या मुखांत्र आमकां शिकयल्या खातीर अर्घ हे जेजूच्या नांवान मागता आनी पवित्र आत्म्याच्या मजतीन आमेन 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 Praise God. Thank you, sister. Thank you, brothers. Thank you very much. Okay, praise God. फाल्यां आमचे झूम आसचे ना आनी सॅटर्डे दिसा टंग सेक्शन आसतलें टंग्स रोरिंग आमी सांगाता मेळया फाल्यां रेतीर आसल्या वरवीं प्रेज गॉड